म्हणटा न्ही गालात घरां बरोबर नांवास्वर एकोलदा मनशाचे शाबासकी स्वता चिंतात घे ना हांव देवा आतां हांव मानवाचें कितें सोदून आसा म्हणटा आयका गॅलेशियन्स चॅप्टर 1:10 तर आता कोणाक हांव मानवंक पळयता असो तुमकां पळय न्ही दिसता कशें उलयता हांव कोणाक मानवंक पळयता तशें तुमकां दिसता मनशाक कितें वाक मनशाक कितें वाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हण तुमी चिंतात आनी की साबार पडया आमी हैराणी आमकां बरें म्हळ्यार मात आमकां इल्लें पुश मेळटा न्ही इल्लें वारें घाल ताका ताका उठटा तुजें जाता रे तूं शंकर रे उठ रे तूं मागणें करयत हें जावंक नजो आज सभा जाण आमी हेरांच्या उत्तेजनाचेर ताणें म्हाका काल म्हणल्यार इल्लें उत्तेजन दिल्यार ताणें म्हाका न्ही आतां म्हळ्यार गाड्यांक धांवतेल्यांक सक्को ताळयो पेटोवन उत्तेजन दिल्यार तांकां आनी कितें येता कांबळाच्या रेड्यांक येता नांगी बोब मारतना तांकां एबसेंट पूण तुका आनी म्हाका तसलें उत्तेजन न्ही तुज्या अंतस्करणा भितर हांवें एक बरी करणी केली आनी किसड बरें करीचें बरें हांवें चिंतीचें बरें उलयचें तसलें एक उत्तेजन तुका मेळाचें आनी की हांव मनशाक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही पळय न्ही देखून देवाच्या भुरग्यांनी हाचे सांपल म्हणटा न्ही मनशां मानवाच्या खातीर करिनाकात भाव भयणीन केदाळ तुज्या तेजो आशिर्वाद ना मनशाक मानवाचें केल्यार कांय जावं परी एपडी ताळयो पेट्टात वेल डन म्हणटात पूण देवाक मानवाचें केल्यार वडोल सांगलें देवाक रीण दिजे म्हणून आयको न्ही देवाक रीण दिल्याक देव तुका म्हणल्यार स्वार्थ कितें देवाक तुजे पयशे नाकात देवाक मानवाची करणी देवाक मानवाची करणी तूं कर तुवें देवाक रीण दिल्ल्या बरी देव तुजेर आनीक आशिर्वाद आनी तुका जाणवाय गिन्यान समजोनी उर्बा उमेद मोग आनी तुका देवनूच रावता देवाक मानवाची